गोंयांत दिसान दीस गुन्यांवकारी घडणुकांनी वाड जायत आसा. कांय दीस पयलीं भुंयपाल सत्तरी वाठारांत एका 7 वर्सां पिरायेच्या चल्याचें अपहरण करपाचो प्रकार घडिल्लो. आतां असोच प्रकार सांखळे आमोणा वाठारांत घडिल्लो आसा. तेरी माँ काम पे गई है, पापा ने तुझे लाने को कहा है अशें म्हणीत एका 12 वर्सां पिरायेच्या चल्याचें अनवळख्यांनी अपहरण करपाचो यत्न केलो. भुरग्याचे सादुरकायेक लागून अपहरणाचो यत्न फसलो. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण ही घडणूक बिरेस्तारा घडली. आपल्या पप्पाचें नांव कितें, तांकां मातसो फोन लावन दियात असो प्रश्न अपहरण करप्यांक विचारलो आनी घरा फोन करपाक बेगान हात घातलो. इतल्यान अपहरण करप्यांनी घडणूक थळा वयल्यान पळ काडली. उपरांत त्या भुरग्यान हो पुराय प्रकार घरांतल्यांक सांगलो. उपरांत ताच्या पालकांनी दिवचल पुलिशेंत कळीत केलें. दिवचल पुलिशेन घडणूक थळार वचून पुराय घडणुकीचो पंचनामो केलो. आमोण्या एक किडनॅपिंग प्रयत्न जाल्लो आसा. गाडी महाराष्ट्रा नंबर प्लेट दाखयताली. भुरगो आमोणचो. हांव खरेंच एप्रिशिएट करता आमोणच्या त्या भुरग्याक, जो आपली हुशारकी दाखयली म्हणून आज हो प्रसंग टाळ्ळो. आमोण्या किडनॅपिंग प्रयत्न हो विशय आजचो सोडून पयर भुंयपाली हो प्रयत्न जाल्लो आसा. म्हाका दिसता हो विशय पुलिसांनी किंवा लोकल लोकांनी न दामता लोकांनी हो विशय अवेरनस करपाची गरज आसा. आपल्या लोकल ग्रुपांनी किंवा शेजाऱ्यांक पाजाऱ्यांक हो विशय मातसो सांगचो. अशे प्रसंग आमच्या ग्रामीण भागांपर्यंत पावलेले आसा. तेन्ना म्हाका दिसता म्हजे गोवोरमेंटाक तरी एक शिटकावणी आसा, सगळ्या नाक्यांचेर कॅमेराज घालचे. आमकां हालींच एक विशय मेळ्ळो आसा की सांखळे मुन्सिपाल्टीन कॅमेरा काही ठिकाणी घातल्या, पण ते कॅमेरांचे रायट्स जो आसा तो लोकल कावन्सिलराच्या मोबायलार दिल्लो आसा. ते चुकीची गजाल आसा. म्हाका दिसता कॅमेरांचो फूल रायट एक तर मुन्सिपाल्टीन स्वता आसचो बिल्डिंगेन किंवा तरी पुलिसांक रायट दिवचो आनी लोकल प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हणा किंवा नाक्यांचेर हे कॅमेरा इन्स्टॉलेशन आनी तेजो फूल रायट पी I किंवा पुलिसांक ऑथॉरिटींक दिवचे. पयर भुंयपाली जाल्या अश्यो ह्यो घटना ग्रामीण भागान जेन्ना पावता तेन्ना म्हाका दिसता आमी चड एलर्ट रावपाची गरज आसा. लोकांनी एलर्ट जावपाची गरज आसा. लोकांनी ही गजाल न दामता एकामेकाक सांगपाची, ग्रुपांनी अवेरनस करपाची गरज आसा. त्याच बरोबर हांव ऑथॉरिटींक सांगता की तुमी ह्या नाक्यांचेर तुमचे कॅमेराज इन्स्टॉल करून एक सेंट्रलायज खंय तरी विशय तो मॉनिटर करपाचो प्रयत्न करात. कारण अश्यो घटना भुरग्यां बरोबर घडटा. आमी प्रत्येक लोक आज पोटा पाणयांक लागून बिजी आसता आनी आमच्या भुरग्यां कडेन हे फाटल्यान गजाली अश्यो जर जायत जाल्यार आमचें म्हणटा तें सगळें लक्ष डायवर्ट जातलें. Bureau report, Gomantak TV.